सावयवेऱ्या सख्या हरिगो न्हू ढोल तसो वाजलो ना, पूण कांय गांवच्या लोकांनी आमची वर्सुकी उत्सव आमी आमच्या परंपरेनूच करतले, तो मागीर खंय करिना, पालकेच्या फुडल्यान करिना, जाल्यार तो मागीर देवळाच्या जो रस्तो आसा थंय करिना, म्हणून तेंच्यांनी आपली उमेद भागयली। आमी वर्सान वर्स हो उत्सव करताले, पूण ह्या वर्सा कोरोनाच्या काळान आमकां उत्सव मोठ्या प्रमाणान करपाक मेळोना। पूण आमी जे आमी घरचे घर जे आसा, जे आमचे फ्रेंड सर्कल जे आसा सावयवेरेचे, तेंच्यांनी मेळून ढोल तासो घेवन आमी मिरवणूक काढले, आनी आमी आमकां जाय तशें नाचले, सगळ्यो गायडलायन्स पाळून अशें तांचें म्हणणें आसा। हांव रिपोर्टर दिनेश नायक, माय टी वी खातीर।